Samarth Cafe has started a popular Mumbai Chai Cafe franchise at Panchim-Pato, Gera. Visitors can enjoy a variety of dishes along with Mumbai's famous street food specialties including vada pav, pav bhaji, bringing a taste of city to Goa. माझे नाव दत्तराज पेडणेकर आणि हांवें हांगासर एक मुंबई चाय म्हणून फ्रँचायझी घेतल्या आणि हे लोकेशन जे आसा ते पाटो इलिसी प्लाझा जे आसा गेरा स्टार इंपिरियल तितून आसा F103. सो हेजेर आमची 2 दीस ऑफर आसा आयच्यान जी आमची चालू जावपाची आसा जी 4:30 नंतर. तितून ₹1 एक च्या आणि तितून वडा पाव 1 घेतल्यार 1 फ्री ही ऑफर आमी 2 दीस दवरलेली आसा. सो ह्या लोकल जितले बी हांगासर लोक आसा तेणी हांगा येवन ह्या ऑफरीचो भरपूर आस्वाद घेवचो. ओके, हरशीं चायची शॉपां खूब आसात मार्केटांत. सो तुमच्या कडेन लोकांनी कित्याक म्हणून येवपाचें? ही एक स्पेशल च्या आसा जी मुंबय म्हणजे एक फ्रँचायझी. मुंबय जी हितून जी च्या मेळटा जी डिफरंट वरायटीन मेळटा ती हांगासर मेळटली आणि जी हेचो रेट जो आसा तो खूब कमी आसा. जे नॉर्मली आपण 20 रुपया किंवा 30 रुपया पितात वचून जे हांगासर तुमकां फक्त 12 रुपयान मेळटली नॉर्मल घेतलेल्यार. आणि ही 2 दीस ऑफर जी आसा ती फक्त ₹1 च्या आसा. सो तुमी हांगा येवन आस्वाद घेवन पळोवचो की कशी टेस्ट लागता ती. खंय लोकेशन खंय? हे लोकेशन गेरा एम्पिरियम स्टार पाटो प्लाझा. सगळ्यात पयलीं हांगा गेरा स्टार हांगा मुंबय चाय कॅफे हे नवें आस्थापन सुरू केलां ताज्या बद्दल हांव शुभेच्छा दिता. खंयचेय नवें असो स्मॉल बिझनेस जेन्ना चालू जाता तातूंत म्हाका सहभाग घेवपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा एक बरो आनंद दिसता. हांव स्वामी समर्थ आनी महालक्ष्मी देवी कडेन प्रार्थना करता की तांकां भरपूर यश मेळचें. परत एकदां म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल धन्यवाद मेळटा आनी नवें आस्थापन चालू केलां म्हणून शुभेच्छा दिता आनी अभिनंदन करता. थँक्यू.